आयज हे प्रोटेस्ट करता आनी तूं तांकां सपोर्ट करपाक येयला कितें कितें दिसता तुका हाफ सेंचुरी मारतले कितें करतले? ना हांवें पयलीं सांगिल्लें आहा हे लोकांकय सांगिल्लें हांवें जे युद्ध जें आसा युद्ध तितलें सोंपें ना. जो आमचो शत्रू आसा तो आमचो सरकार, गोंयचो सरकार. पर्रीकार सदां सांगप तुमी जे कोण ओपोजिशन आहा ते पार्टीचें नांव घेनाका, तेंचो खंय प्रचार जाता. हांव तेंचें नांव घेना, आमचो गोंयचो सरकार म्हणटा. दुसरो हे मतदारसंघाचो जो आमदार हे 2 जाण जाले. तिसरे हे पंचायतीचे जे पंच मेंबर आहा, सरपंच आसा ते, आनी मोजके अशे जे हे मारतगीर कळना तुका इनिसांव मारतगीर चल रे मुखार सर आपूण पळयता. आनी तेज्याकूय मोठो शत्रू म्हूण तो लोधा. आतां हेंचे कडेन झगडटलो जाल्यार एक बरी रणनिती आमी चलतात सद्या तरी. आमी तेंच्या दारां केन्ना गेलना. तुवें तर पळयला 35 दीस जाले आमी ते लोधाचे फुड्याक गेलना. जावं कोण तो धुमेम गे तो त्या धुम्याच्या फुड्याक कोण आमचो लोक गेलना. जावं कोणाच्या पंचाच्या सरपंचाच्या दारां गेलना. आमदाराचे सुद्दां हे लोक मुद्दम जावन दारां गेलना. सीएमाच्या कॅबिनाक जावन सीएमान आपयल थंय जावन मुद्दम जावन गेलना. हेजो अर्थ आमी सारके आहा. आमी जे ही रणनिती तेंचो खंय कोण तरी धोण काय कोण तरी आमचो मोठो धोण. आमची जी रणनिती आहा पळय रचणारो तो मोठो कोण तरी आसा आनी तेका आमी देव म्हणटा. आज जे इतली बायलां जे लोक बसल्या जाणटे बिणटे हे गांवचे भुरगीं बी बसल्या पळय ते देवाचे कुस्तार बसल्या, राखणदाराचे कुस्तार. आनी ते शांतादुर्गेक तेणी नमन घातलां. हे ते आमचे फुड्या येवप आनी आमकां हे लोकांक सांगप कितें तरी सेटल करया तुमगेली समस्या. अरे बाबा बॉम्बेच्यान येवन तुमी सेटल करपा सारक्यान तुमी आमची समस्या निवारण करपा मोदी जाल्यात. 15 लाख मोदी 15 लाख म्हणटालो. अमित शाह म्हणटा मागीर बायट दिता. हे सगळे जुमला म्हणटा करची पडटा. तसले तुमी जाल्या आमकां तुमची गरज आहा. आतां सद्याक तुमकां आमची गरज आहा. हांवें हांगाच तुमच्या मिडियाचे मार्फत सांगिल्लें आहा 10 तारखे फाल्यां इलेक्शन आशिल्लें मरे म्युन्सिपाल्टीचें जावपा आशिल्लें. कॅन्सल मरे. फुडले MLA जाता तेन्ना पळोवया. शंकनाद आमी केला आनी तोय बी खापरेश्वरा कडल्यान केल्लो धर्मयुद्धाचो आनी देवाक राखणदारांक आनी आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक राखपाक आमी शंकनाद खापरेश्वरा कडल्यान केल्लो. आनी आयज पर्यंत जें कितें आमी आंदोलनाक खरे प्रामाणीकपणे उबे रावल्यात तितले यशस्वी जाल्यात. तुमी फक्त तेका खट्टराक हाडलो आनी तेणें नाका आशिल्लें उलयलें तेन्ना तुमचो खंयचो तरी कावळे बावळे एक जाले. म्हाका नांव कित्याक घेना. हांव पयलीं एक टायमार बजरंग दलाचो एकनिश्ट कार्यकर्तो आशिल्लो. जेन्ना बजरंग दल गोंया आयले पळय तेन्ना जेन्ना म्हाका कळपा लागलें हे फक्त आमकां इनिसांव मारप 2 कोटीचें चल रे मुखार झगडी कर म्हणपाचें. आतां तुमकां बारीक सिच्युएशन खंयचेंय युद्ध तुमी आयज पर्यंत सामको इतिहास काडून पळयात. खापरेश्वर ते कारापूर पर्यंत फक्त बारीक समाजाचेच लोक हे आंदोलन करता आपल्या हक्का खातीर. बाकी समाज ना रे गोंयांत. हिंदू भितर जे वर्ण आसात ते बाकीचे वर्ण ना. हे लोकांक आयज तेंची गरज ना. काय ड्युटी आमी धरप, देवळा कडेन झाडप आमी, शेण काडप आमी, इतलें काम आमचे बारीक समाजाचें. अरे तुमच्याकय चड अधिकार देवान आमकां दिला. ते मराठी म्हणून मराठी आमी छत्री म्हणून हड्डे मुखार काडून ते बाबडा आमगे शिवाजी महाराज छत्रपती शिवाजी महाराजाक ते गुडयेर पळया परिस्थिती वचून दुर्दैव आमचें
अशी दिसता